Praveen Alekar inspected the ongoing construction of Chandel-Hazapur Bridge and directed authorities to expedite work to ensure completion before the monsoon. आयज हांगासर हांव चांदेल आसापूर हो आयज आमचो ब्रीज हांगासर चालू केल्लो आमी फावंडेशन स्टोन आनी म्हाका दिसता आयज हांगा पळयल्यार खूब बरें काम चलता. आयज 40% हांगासर काम जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसता विथीन 2 म्हयन्या भितर हो रेडी जातलो ब्रीज. खऱ्यांनीच ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी बरें काम केल्लें आसा, नीट काम दिसता तेजें पळोवपाक आनी जे आयज तुमच्या लोकांनी बऱ्यान बरो हांगासर सपोर्ट दिल्लो आसा कित्याक लोकांची हांगासर प्रॉपर्टी आसा. तशेंच लोकांनी समज डिवॅलपा कडेन खंयसर आडी अडचण हाडच्यो न्हू, जे आयज तेंच्यांनी हांगासर चांदेल आसापूर गांवचे लोकांनी बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा. ताका लागून हांव मनाक आजासून तांकां पयलीं थँक्स म्हणटा जे आयज तेंच्यांनी हो सपोर्ट दिलो. कित्याक जेन्ना कसले प्रोजेक्ट करता तेन्ना आमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक जागो जावो पडटा तेजें मटेरियल उडोवपाक. ताका लागून आयज तेंच्यांनी सगळ्यांनी बरें कॉर्डिनेशन दिलें ताका आनी आयज हो ब्रीज बरे हितून जाता. ताका लागून हांव तुमकां सगळ्या मनाक आजासून थँक्स आनी एकदां म्हणटा कित्याक अशेंच तुमी सगळ्यांनी पेडण्यान खंयसर डिवॅलप जाता थंयसर कोणी आडी अडचण हाडची न्हू, कित्याक लोकांनी साथ दीत जाल्यार आमी डिवॅलप करपाक खूब करूंक शकतले. ताका लागून असोच तुमी सगळ्यांनी साथ दिवचो डिवॅलपाक लागून. आनी हे आयज इन्स्पेक्शन केलां हांगासर हांकां आमच्या सरपंच मेंबरांक घेवन, जाल्यार हांगासर खऱ्यांनीच म्हाका दिसता काम बरें फास्ट आहा आनी काम बरें नीटूय चालू आसा. ताका लागून हांगासर सगळे तुमी गांवचे भाव हांगासर सगळे येयल्ले आसात तांकां हांव थँक्स म्हणटा.